आमी आयची चांग दिवसाक आमी आयच्या चांग दिवसाक शिष्टाष्टकमाचे सिरीज कंटिन्यू करता आसा गुरु पौर्णिमे दिवसू। सो तुमी पुराजनाले परमिशन घेवन आशीर्वाद घेवन एक किंचित रुपारी सेव करता असल भाग्य दिला म्हणून तुम कृतज्ञ जावन सेशना मुखार सरता। हें ध्रुव स्तुती तुमी इतले चंद कोन तुमी पुराजन रिसायट केलेलें आजी ह्याची एक प्रार्थनाची देवाल खातीर आनी त्याची भावनेन तूं हें शिष्टाष्टकम सिरिजाचें एक भावन आसा म्हूण पळोवं। सो आयज व्हड दिवस गुरु पौर्णिमा म्हळ्यार वेदव्यास देवाल जन्माच दिवस हो। आनी आनीक एक म्हणटात पळय गुरुल गुरु तांणी खंयचेय वैष्णव संप्रदाय आसल्यार वय वेदव्यास मुनी दोखून सूर जावचो म्हूण पळयत। तसले खंयच्याय एक विशयान तूं म्हणटात पळय वैष्णव जनाक की तीन प्रमाण म्हळ्यार गुरु साधू शास्त्र म्हूण आनी त्या गुरुल आशिर्वाद सेवे कसं एक मुखार सून वचचें खंडित जायना। आनी आयच्या दिवसान तुची ते सनातन गोस्वामी तांगेल वय पुण्यतिथी आजी तांणीच तें एक संबंद ज्ञान दिलेलें म्हळ्यार कशें एक देवाल ओटू आमगेलें एक रिलेशनशीप आसता गुह्यतम ज्ञान तांणी तें विवर्सून सांगिल्लें आसा सनातन गोस्वामी तांगेले इश्टदेव राधा मदन मोहन तांकां संबंद संबंद ज्ञान संबंद म्हळ्यार तें ज्ञान आसतानी तें पुरो विस्तार करून सांगिल्लें आसा। सो आयच्या चांग दिवसान तूं आमी हें शिष्टाष्टकम सिरीज मुखार सून वचया। ह्यांची की आमी आमगेलें मेन विशय म्हळ्यार की आमगे देवाल नामस्मरणान तूं आमी आमगेलें आनीक कशी मन लावचें तशी ह्या शिष्टाष्टकम सिरीजाचे अर्थ करून आमी ओटू मेळ्ळी सत्संग करता आसत। तशें क्वॉलिफिकेशन ना जाल्यार एक किंचित रुपार सेव शिकोवन हें सेशन कंडक्ट करता आसा। सो एक प्रार्थना करून आमी सेशनान मुखार सून वचया। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानांजनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामी इति नामिने। नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। हे कृष्ण करुणा सिंधो दीनबंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। हे चैतन्य महाप्रभु जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौर। हे चैतन्य महाप्रभु विरचित आशिल्लें शिष्टाष्टकम आमी आतां पंच श्लोकार आसती जाल्यार पुरा श्लोक अशी रिसायट करता करता मुखार वचचें। चेतो दर्पण मार्जनम भव महादावाग्नि निर्वापणम श्रेय कैरव चंद्रिका वितरणम विद्यावधू जीवनम आनंदाम्बुधिवर्धनं प्रतिपदं पूर्णामृतस्वादनं सर्वात्मा स्नपनं परं विजयते श्रीकृष्ण संकीर्तनम्। नाम नामकारी बहुधा निज सर्वशक्ति तत्रार्पिता नियमितस्मरणेन कालः एतादृशी तव कृपा भगवन् ममापि दुर्दैवमिदृशमिहाजनीनानुरागः। देवाल आनी देवाल नांवान कसलें व्यत्यास ना कसलें डिफरन्स ना आनी देवान देवाल पुरा शक्ती देवाल नांवांत घालेलें आसा पूण हांगा चैतन्य महाप्रभू सांगता आसा। त्रिनादपि सुनीचेन तरोरिव सहिष्णुना अमानिन मानदेन कीर्तनीय सदा हरि। न धनं न जनं न सुंदरीं कवितां वा जगदीश कामये मम जन्मनि जन्मनीश्वरे भवतात् भक्तिरहेतुकी त्वयि। अयि नन्दतनुजा किङ्करं पतितां मां विषमे भवाम्बुधो कृपया तव पादपङ्कज स्थितधूलिसदृशं विचिन्तय। हाजे अर्थ म्हळ्यार हे नंदतनुजा हे नंदाल नंदाल म्हळ्यार कृष्णाक सांगता आसा ती की किंकर म्हळ्यार हांव एक तुगेल दास जावन आसा माथें संवसारांत पडलेलो आसा पतितां मां विषमे भवाम्बुधो म्हाका तुगेले दय दी कृपया तव पाद पंकज आनी तुगेले पायारी स्थित धुली, एक धुली प्रमाण तुगेले एक आश्रय दी तुगेले चरणकमलारी, स्थित धुली सिद्धशम विचिंतया म्हणून चैतन्य महाप्रभू हांगा प्रार्थना करता आसा ती. म्हळ्यार कलकलीन केलेली एक प्रार्थना, देवा तुगेले दय जावका म्हूण. म्हळ्यार एक प्रार्थना करून दय मेळचें, सो त्या प्रकाराची हें आसा म्हूण. आनी आमी फुडें डिस्कस केलेलें आसा की भक्तीन तूं म्हळ्यार देवाल दया कृपास तीच एक होड. आमी तें एग्जाम्पल केलेलें कशी एक बांयंत पडल्यार तें राज्य घालून कोणाक भायर काडयता, म्हळ्यार तशींच देवान आमकां आमी हें भवसागरान पडलेलें तेन्ना राज्य घालून म्हळ्यार देवाल दय नातलें आमकां भायर येवचें जायना. जाल्यारीची आनी ती एक आनीक एक विशय आमी डिस्कस केले म्हळ्यार आमगेलो प्रयास आसा, आमी ते राज्याक घट्टी धरनातल्यार वयल्यान कितले तांडेल्यार वयर येतली आमी, आमी आमगेलो कसो एक प्रयास आसा म्हूण. सो देवाल दय मुख्य भक्तीन तूं जाल्यार आमगेल प्रयासाकय एक म्हत्व आसा, आमगेल एक संकल्प शक्तीक एक म्हत्व आसा म्हूण. म्हळ्यार एक डिटर्मिनेशन संकल्प करून मुखार वचचें. मात एक विशय आसा म्हळ्यार आमी केन्ना संकल्प शक्ती करून खंयच्या एक देवाल भक्तीन मुखार सून वता ती ते आमगेल तें एक will power दाखोवच तें एक हें न्ही, तें विशय न्ही तो. आमी तें आमगेले भक्तीचें तें कशें एक तें दाखोवचें भावना ती त्या व्हड विशय. कसलें की will power दाखोवन हांव हें करता हांव अशी करता म्हूण तें एक मनांत गेल्यार आमी कृष्णाक दाखोवन धूर जाता ती गर्वा निमित्त लागीं येना ती. सो संकल्प शक्ती जावन तें प्रयासाचें म्हत्व आसा जाल्यार ताची मातशी ती भावना आसा पळय ती अशी भक्तिमय आसूंक. कशी खंयचोय एक विशय असो चंदाय असो धन असो विंगड खंयचेय एक चांग गूण आसल्यार तें बाय इटसेल्फ म्हणटात पळय तें आसा म्हूण जाल्यार ताजेन बर जाता तशें कांय ना, ताजे उपयोग कशी करता ती ताजेन बर जावचें. जाल्यार की कोणाले एक धनी मस्त व्यक्ती दुड्ड आसच्या पुरो, जाल्यार मस्त दुड्ड आसल्यार तो आध्यात्मीक दृश्टीर होड म्हूण न्हय, तो देवाल कामाक कार्या खातीर धर्मा कार्या खातीर तागेले दुडवा उपयोग करता जाल्यार तो एक व्हड विशय. तशींच संकल्प शक्ती आमी प्रयास करचे आसता जाल्यार ते प्रयास करचे आमी ते भक्ती भावनेन करका. आमी आनीक एक पॉयंट डिस्कस केले म्हळ्यार कृष्णाक आमगेली कॅपॅसिटी गोत आसा आनी देवाल ती भागवतमान सांगिल्लें आसा वासुदेवे भगवती, त्या देवाल भक्ती करता करता आमकां एक देवाल भक्तींत रूच येता, एक ज्ञानय उत्पन्न जाता आनी तें स्वाभावीक रुपार आमी तांतू मुखार सून येता ही देवाल दयेन म्हूण. जाल्यार की वैष्णवान तूं व्हड एक विशय म्हळ्यार खंयचें एक चांग गूण कोणाले पळोवंक जाल्यार कितले ताका कृष्णाल प्रती प्रीत आसा म्हूण. आमी हें म्हणलें पळय कोणीय होड सान ना, कशी आमी तें एग्जाम्पल पळयलें की चैतन्य महाप्रभू संन्यासी जावन वय रमानंद राय म्हूण एक गृहस्थ जावन शूद्र जावन जाल्यार तागेल्या तांणी आयकलें मस्त देवाल विशय म्हळ्यार कोणाक वय कोणाक देवाल प्रती भक्ती चड आसा प्रिती चड आसा तांणी तांकां एक सत्कार करचें तांगेलें मार्गदर्शन घेवचें तशें एक वैष्णव पथ म्हूण पळोवं येता. आनी पुरा जनाल विंगड विंगड लेखार तांगेले तांगेले परिस्थिती लेखार तांणी कॅपासिटी करता ती. कृष्णाक गोत आसा ताका आमगेले हृदयांत कसो आमगेले भावन आसता ताका कळटा, आमी कसो प्रयास करता तें तो पळयता, आमगेली कसो कॅपासिटी आसता ताका गोत आसा आनी केन्ना पळयता तो आमगेली कॅपासिटी लेखार आमी ट्राय करता आसी ती तेन्ना तो आनीकय आमकां चड सेव करून घेवच तसले दय दिता म्हूण तें हांवें खंडयता म्हूण. सो आमगेले आमगेले प्रयास लेखारी आमी केन्ना ट्राय करता ती तें येतना देव आमकां आनीक दय दिता म्हूण. आनी आनीक एक आमी पॉयंट पळयलें की भक्तीन तूं विकनेस स्ट्रेंथ जावचें साध्य आसा, स्ट्रेंथ विकनेस जावचें साध्य आसा. तशें म्हळ्यार की खंयचें एक आमकां कसलें एक चांग गूण आसा लायक करून कसलें एक वस्तू येता आमकां शास्त्र वाजूचें येता कशें येवचें पुरो ताजे निमित्त गर्व उत्पन्न जाल्यार तेन्ना और कसलें विंगड चंदाय आसा दुड्ड चड आसा ताजे निमित्त गर्व उत्पन्न जाल्यार आमी देवाल धोकून धूर वतले. जाल्यार खंयचें एक विकनेस म्हळ्यार एक अशी असल अवस्था आसा कांय ना तेन्ना आमकां देवा लागीं वचचें पुरो म्हूण. तशें ताकाच तें आमी कुंती महाराणीन तें एक स्तोत्र पळयलें पळय तीन सांगचें प्रार्थनेन तूं जैन जन्मैश्वर्य म्हूण म्हळ्यार अशी देवाल असहाय जावन ते कळकळीन ते करची प्रार्थना पळय तेन्ना देव पावता म्हूण. जाल्यार खंयचेय एक विशयार आमी केन्नाय डिस्क्वॉलिफाय जायना ती म्हूण. म्हळ्यार आमी तें पळयलें की कशी ऑलिम्पिक्सान कसलें एक रूल उल्लंघन केल्यार ड्रग्स घेतल्यार कसलें परफॉर्मन्स एनहान्समेंट करचें तेन्ना अशी जावचें पुरो की की डिस्क्वॉलिफाय जाली म्हूण टोर्नामेंटाक धरून. जाल्यार तशी ना, देवाल भक्तीन तूं आमी कसं केल्यार देव आमकां आपास चान्स दिता कसं पुणी प्रयास करून मुखारसून येवचें. अपिचेत सु दुराचारो भजते माम अनन्य भाग साधुरेव स मंतव्य. म्हळ्यार कितलें केल्यार आमकां देवाल भक्तीन तूं भाग घेता जाल्यार देव खंडीत तांतू मुखार सुचे चान्स दिता, अवसर दिता म्हूण पळयत. सो आतां आनीक एक आतां आयच्या दिवसांत आमी एक 2-3 पॉयंट कवर करूया नेक्स्ट एक अर्द घंट्यांतू, की आमी कसं न्ही आमगेले प्रयास केलेले निमित्त ताजेर कृपा जनरेट जाता. म्हळ्यार हें हें केल्लें की आमी कसं की कोर न्हू तें आकर्शीत करता देवाल कृपाक. हें एक आमी मना वचतशें म्हळ्यार कसं जनरेट करचें म्हळ्यार आमगेले प्रयासान कसं की एक ऑटोमॅटिकली जावका हें हांव इतलें स्तोत्र वाजयलें इतलें हें केलें ताजे निमित्त देवाल दही मेळटलीची म्हूण. और आमी करचें करका आनी देवाल वयर तें आमकां कृपा दिवची की ना. म्हळ्यार जनरेट करचें म्हळ्यार फॉर एग्जाम्पल आतां तुमी खंयचें एक टिकेट घेवचें एक मशीन आसा ऑर कसं मेळची मशीन आसा ताजे भितर दुड्ड घालस येता त्या मशिना दोकून तें टिकेट भायर येतलें. अशी खंयचें ऑर एक एक कडेन वेंडींग मशीन्स आसता की दुड्ड घालस येता कसं की एक सामान भायर येता तातूंत. सो आमगेले प्रयास करचे आनी देवाल दही म्हळ्यार तशें की आमी देवाल नामस्मरण केल्लें कसं की एक भक्तीचें कार्य केल्लें तें ऑटोमॅटिकली ताजे निमित्त तें इतलें काम केलें निमित्त इतली दही म्हाका देवाल मेळटा म्हूण. तशें ना, हें देवाल दही तशी मेळची न्ही. देवाल दही म्हळ्यार आमी अशी एक म्हणटात पळय बेगर म्हणटात पळय भीक मागतले कशी आसता तशी त्या प्रकारान कळकळीन प्रार्थना करता म्हूण. आमी पुरा जणान अनुभव करून आसचे पुरो खंय पुणी की आमी खंय रस्त्यार वतना जेवा कोणी भीक मागतली येवन सांगता थोडे खावचे दी थोडे दुड्ड दी आनी भारी तो निमगिता प्लीज म्हळ्यार दिवका तुमी दिवका हांव कांय खाय न्ही सकाळ ढोकून. आनी आमकां पक्क्याने दिसल्यार दिवची तशें आसा कंपल्सरी न्ही, पक्क्याने आमकां दिसलें तेन्ना आमी पक्क्याने दिवचें हय पुरो एक एक पंता. म्हळ्यार अशी न्ही की ताणें निमगेल म्हूण ताका दिवका तशें कांय रूल ना, तो ट्राय करता दान घेवच्या खातीर जाल्यार ताका दान मेळटलें म्हूण तें खंडीत ना, दिल्यार दितली ती. सो ते मेळची चान्स आसा जाल्यार मेळूका ताणें निमगेल म्हूण मेळूका म्हूण तशें कांय ना. एक पण त्या प्रभुपाद स्वाम्यान तांणी तांणी मॉर्निंग वॉका वतना एक एग्जाम्पल तांणी पळयलें की तांणी एक तळ्या लागीं चमकून वता आशिल्ली ती तांगेले शिष्या वटून. तेन्ना एक मनुष्य पक्षी खावयता आशिल्ले काय म्हळ्यार डक्स आशिल्ली थंय अशी सान सान ब्रेडा कुडकी की कसं की खावयता आशिल्लो. प्रभुपादान सांगलें पळया ती म्हूण. तो म्हळ्यार स्वल्प सारके पक्षी आशिल्ले 8-10 जण आशिल्ली ती पक्षी आनी प्रभुपाद स्वामी ताका खाता आशिल्ली. कसो ऑब्जर्व केलें तुमी म्हूण. तेन्ना तेन्ना एक ऑब्जर्वेशन आलें कारण प्रभुपाद स्वामी सांगतात वय करेक्ट म्हणून. एक तांतू पक्षी डक्क आशिल्ले पळय घट्टी बोबे मारता आशिल्ली ती आनी ताका त्या पक्षीक तिका तो कोण तो मनुष्य खावयत आशिल्लो तिका चिरे चड दिता आशिल्लो म्हळ्यार घट्टी बोबे मारता म्हणून. ताका प्रभुपाद स्वाम्यान अशी तांकां सांगचें सांगेल शिष्यांक की आमी कळकळीन देवाल्या प्रार्थना करून मागल्यार तेन्ना कशी तो ते एक पक्षी कशें चड मागता आशिल्लो पळय कळकळीन तेन्ना तिका चड मेळ्ळें म्हूण. तशें आमी ते कळकळीन देवाले आमी मागता ती तेन्ना ते देवाल वयर आसा आमकां तागेली कृपा दिवच्या की ना म्हूण. आमी निमगिलें आमी कसं भक्तीन कार्या भाग घेतलें ताजेन तें कृपा जनरेट जायना ते आमी त्या देवाल दया देवाले दयेक आकर्शीत करका आमगेले प्रयासान म्हूण. कितले आमी चड प्रयास करतले खंडीत देवाले दही मेळटलीची जाल्यार ताका तुका एक फॉर्म्युला ना, लिनियर प्रपोर्शनल न्ही की इतलें पंता हें केल्यार ताजे रिजल्ट अशी इतलें केल्यार इतलें रिजल्ट तशी ना. कृपा सिद्ध म्हूण वेळ आसा ती जाल्यार तें देवाल दया आनी एक एक जणांक ते विशेश रुपार देवाल दही जावन तांणी मुखारसून वता ती म्हूण आसा. जाल्यार सादारण आमी साधना करून आमगेले प्रयास करून करून देवाल दया कळकळीन मागून घेवका म्हूण. आमी साधना करचें आमगेले प्रयास सारकें आमी कितलें देवाल नामस्मरण करचें कसं कसं आमकां साध्य आसा तें करचें आनी तेच आमकां दयाल मेळ देवाल दही मेळटा म्हूण. सो हें हें श्लोक चैतन्य महाप्रभू तोच न्हय त्यांचे विशयार न्हय. कृपया तव पाद पंकज धुली सदृशम विचिंतया तुगेले चरण कमलार देवा एक धुळी जावन म्हाका तुगेलें एक स्थान दी म्हूण. सो त्या प्रकारान हें कलकलीन करचें प्रार्थना हें चरण कमलार आसचें म्हळ्यार कशें न्हय चरण कमलार धूळ जावन एक जाग दी म्हळ्यार की देवा म्हाका हें जगत्या संवसाराचें हें विषमे भवांबुदो हांव ताजे भितर आसा जाल्यार तांतू दखून काणू म्हळ्यार एक प्रकारारी हांव हें संवसाराच्या विशयान तूं म्हगेलें मन आसा, म्हगेलें भावन आसा, हांतू दखून काणू म्हाका आध्यात्मीक दृश्य आध्यात्मीक स्तरारी म्हळ्यार देवा तुगेले भक्तीचें तुगेले दये सच्चिदानंद तुगेलें तें एक स्वरूप आसा ताचें एक सानिध्यान तूं म्हाका एक तुगेलें एक स्थान दी म्हणून तशी एक प्रकारारी पळोवं येता म्हणून. सो एक प्रकारार पळोवं येता आमी हे फ्लो कशें आसा ते दोन ते 5 आमी श्लोक केलेले. सुरेश सुरे दोन्ही श्लोकांत आमी पळय सुरे श्लोकांत पळोवं येता चेतो दर्पण मार्जन म्हळ्यार देवाल नांव कितलें एक देवाल नांवाक होगळसून आसता तें श्लोक म्हळ्यार कितलें चेतो पुरो आमगेलें वता चेतो दर्पण मार्जन भव महादावाग्नी तशी. मागीर दोन्ही श्लोकांतूय आपास आनीक देवाल ते नांवा शक्ती नाम नामकारी बहुधा निज सर्वशक्ती. मागीर अशी म्हळ्यार जाल्यारी म्हाका कांय ना. मागीर तिन्ही श्लोकांतू आमी कशी देवाले प्रती आकर्शीत जावं येता आनी चारय श्लोकांतू देवा म्हाका तुगेलें दय जावका म्हूण विंगड कशें न धनम न जनम कशें विंगड कशें नाका तुगेलें एक दय जावका म्हूण. आनी आतां 5 श्लोकांतू आमी म्हणटा म्हणटा ती देवा तुगेलें दय जावका म्हूण. सो एक प्रकारान आमी पळोवं येता की हें कशें जाता आसा की देवा म्हाका ह्या संवसाराचे विशया देखून काडून तुगेलें सानिध्यान तुगेले भक्तीन तूं मुखारसून वचचें तशी एक एक अवकाश दी म्हूण आनी तुगेलें स्थित धुली तुगेले पांयार एक धुली जावन आमकां राबचें तसलें एक स्थान दी म्हूण तशें हें एक प्रार्थना म्हूण पळोवं येता. आनी मुखार आमी पळोवं येता संची 7 8 तें आनीकय भक्तीन तूं मुखारसून येवची ती एक भावना त्या प्रकारार चैतन्य महाप्रभून व्यक्त करचें आसा. म्हळ्यार एक म्हणटात पळय एक एकदम डीप जावन आशिल्लें आध्यात्मीक स्तरारी तें जावन आशिल्लें तें एक आध्यात्मीक भावन तें कशें एक भक्ती भावन आसा पळय तशें त्या प्रकाराची मुखार तांणी सांगचें आसा म्हूण. सो एक प्रकारार पळय सुरे 5 श्लोकांतू देवाल वट्ट एक संबंद जाता आनी तें कशें प्रोसेस कशें भक्ती करून मुखारसून वचूं म्हूण. आनी लास्ट 3 श्लोक आमी पळयले जाल्यार तें एक प्रयोजन सी जातलें म्हळ्यार संबंद जातले देवाल वट्टू ताजी कसो रिजल्ट जाता तें आमी संची 7 8 श्लोकांतू पळोवं येता. कृष्ण इतली शक्ती आसा देवा तूं म्हाका रक्षण करी म्हूण त्या प्रकारारी आमी पळोवं येता. आतां आमी एक बेगींग म्हळ्यार एक भीक मागची तें त्या विशयार वयचे थोडें एनालिसीस केल्यार आमी पळोवं येता की तांतू तें म्हणटात पळय असिमेट्रिकल म्हणटात पळय एक एक एकल्याले मस्त पावर आसा एकल्याले ना म्हणटात कोण इक्वल्स न्ही तांणी कोण भीक मागतले न्ही कोण दुडू दितलो कोण भीक मागतले बेगर आसा तागेलें कांय ना आनी कोणाले दुड्ड निमगिता आसता तागेले पुरो आसा. आतां पक्काने कोणी तो भीक मागतले कोणी आसले भारी लायक ड्रेस सूट सूट टाय घालून न्हू तागेले पॉकेटान मस्त दुड्ड आसा म्हूण दिसता आनी एकदम सम आसा आनी ताण येवन दुड्ड निमगिल्यार कोणी दितली वे आमी आमकां दिसतलें ना अरे तूं इतले लायक ड्रेस घाला इतले दुड्ड आसा तुगेले आनी कसले भीक मागता आसा म्हूण. आं सो तशें जायना तें. सो नॉर्मली कशें जाता भीक मागतले तांकां कशें करता ती तांणी सुरे येवन सांगता ती हो तूं धनी व्यक्ती तूं दयाळू व्यक्ती तूं आमगेले खातीर मेगेले खातीर कशें करका हांव कशें खाय न्ही म्हळ्यार सुरे एक पण प्रेस करचें की तूं कितली धनी व्यक्ती आसा तूं खंडीत खंडीत दुड्ड दितलो तूं भारी चांग आसा अशी म्हूण ते सुरे ताणें कोण भीक मागतले आसता तो तशी सांगता सुरे. आनी मागीर तो दोनूय विशय कसो सांगता की पळय हांव कांय खायनी सकाळ दखून म्हाका राबू समज जाग ना म्हगेले चेडूं खावका म्हगेलें कांय दुड्ड ना तो तागेले वस्तू सांगता. आनी मागीर तो सांगता की थोडे पूण एक दुड्ड दियात म्हाका हांव म्हगेलें कशें एक जीवन करचें म्हगेलें कांय ना. म्हळ्यार एक 3 पार्ट आशिल्लें प्रोसेसाचे. एक सांगचें की कितलो होडू म्हूण तो धनी व्यक्ती कोणाले दुड्ड निमगिता. दोनूय विशय सांगचे म्हळ्यार म्हगेली स्थिती कितले वायट आसा कांय ना म्हगेलें आनी तिनूय वस्तू म्हळ्यार हेल्प निमगोची मागीर सहाय कर तूं म्हगेलें म्हूण. सो तेंच एक प्रकार शिष्टाष्टकमांतूय आमी पळोवं येता दोन्ही सुरे दोन्ही श्लोक देवाल नामस्मरणा विशय सांगतात की देवाल नामस्मरणा कितली शक्ती आसा कसो आसा म्हूण. आनी तिन्ही चारय श्लोकांत एक प्रकार हें सांगचें की आमगेले कांय ना म्हूण म्हळ्यार फर्स्ट सुरी श्लोकांत देवाल नाम दोन्ही श्लोकांत अशें सांगचें की देवाल कितली शक्ती आसा म्हूण. मागीर कशी म्हगेलें कांय ना म्हळ्यार तें न त्रिनादपी सुनेशन म्हळ्यार एक नम्र भाव जावन कसलें ना म्हगेलें म्हूण. आनी मागीर मागून घेवचें. सो तेंच आमी एक फिलींग पळोवं येता की कलकलीन प्रार्थना करची म्हळ्यार आमी त्या प्रकारार एक भावन आसता की देवा तुगेलें तुजी होडू आनी तुगेलें दय जावका आमकां म्हूण. तो असल विशय येताना देवाल दय जावका म्हूण आमी निमगिता ती तेन्ना आमगेले मना येवचें पुरो की देव स्वल्प जना देय दिता स्वल्प जना दिना म्हळ्यार एक पार्शियलिटी आसा की देवाली. सो हें एक आर्टिकल आशिल्लें चैतन्य चरण प्रभून बरयलें की देव इम्पार्शली पार्शल म्हूण. हाजे विशय कसो न्हय म्हूण आमी पळोवया की सुखमुनी सुखदेव मुनी हांतू सांगतात मी मुक्तीम ददाती करेचित स्म न भक्ती योगम. म्हळ्यार देवाल भक्ती विंगड कसं न्हय पूण देव दिवचे पुरो जाल्यार भक्ती इजिली कोणाक दिना म्हूण. म्हळ्यार ह्या विशय शुकमुनीन सांगचें आसा भागवतमांत. सो कृष्णाल पार्शियलिटी आसा की हय पार्शियलिटी आसा जाल्यार ताका पार्शियलिटी ना कसलें की तो चान्स पुरा जना दिता. सो कोण मुखारसून येवन तागेली भक्ती स्विकार करता ती खंडीत तो तांगेले खातीर पार्शल आसा. जाल्यार कोण मुखार कोणीय येवं येता त्या लेखार तो पार्शियलिटी ना तागेले. कसलें की पुरा शास्त्रान सांगता ती की देव तागेले भक्ताल खातीर कसलेंय करूं तयार आसा म्हूण. जाल्यार तो इम्पार्शल म्हळ्यार कोणीय मुखारसून येवं येता पुरा जनाले तें चान्स आसा म्हूण. आतां प्रभुपाद स्वाम्यान फॉर एग्जाम्पल सांगचें आशिल्लें की तांगेलें खंय एक देवस्थान बांदिल्यार 10 मैल तें कोणाक म्हणटात पळय खावचें ना म्हूण तशें जावचें ना पुरा जना प्रसाद मेळका म्हूण. एक देवस्थान बांदिल्यार 10 मायल्स अरावंड डायमीटर ह्यांतू पुरा जना मेळका म्हूण. म्हळ्यार कोणीय भुकेन आस म्हूण आसूं काय पुरा जना प्रसाद मेळका म्हूण. सो एक प्रकार पळयल्यार की ते 10 मैल 10 मैलान तो आशिल्ले जना खातीर पार्शियलिटी सी जाली न्हू की 10 मैलां मुखार राबतले जनान ना खाण ते 10 मैल ते राबतले जनाक मेळटा म्हणून आमी लेखच्या पुरो हें पार्शियलिटी म्हूण ना जाल्यार ते पार्शियलिटी न्हय न्हू कोणाक ना म्हणिना कोणीय येवं देवस्थानाक येवन प्रसाद घेवं येता. तशींची कृष्णू पार्शियलिटी करता वय तागेले भक्ताल खातीर जाल्यार ते पार्शियलिटी करना एक लेखार पळयल्यार कसलें की कोणीय वय मुखार सून येवन देवाल भक्ती स्विकार करूं येता. आमी केन्ना देवाल दही मागता ती हात वयर कोण की नमस्कार करून तें एक भायतो विशय मात न्हय तो जाल्यारीची कोण एक प्रकार म्हणटात पळय तांगेले साध्य आसा त्या रुपार तांणी देवाल सेव करता ती खंडीत तांणी कृष्णाक आकर्शीत करता ती तांतूं कांय डावट ना. सो अशी देवाल नमस्कार करचें देवाल कलकळीन प्रार्थना करचें म्हळ्यार कितली घट्टी आमी कलकळीन प्रार्थना करता कितले चांग रुपार ते स्तोत्र म्हणटा ती तो विशय न्हय तें मेन म्हळ्यार मनस्पूर्वक हृदयपूर्वक जावन येवपा तें जिब्बेन येवचे विशय न्हय तो मनान हृदयपूर्वक जावन आमी ते कळकळीन प्रार्थना करतात पळय तें. आनी पुरा जनाले देवाल खातीर एक भक्ती करची तांगेले एक विंगड विंगड थोडे स्टायल आसचे पुरो एक स्टँडर्ड प्रोसेस आसा वय की देवाल नामस्मरण करचें शास्त्र वाचूचें जाल्यार एक पुरा जनाले चिके चिके विंगडान एक कोणाक भक्तांक एकांत विशयान चड इंट्रस्ट आसतलें एक विशय कसलें की आतां किर्तन चंद रुपार करका म्हळ्यार कोणी इंट्रोवर्ट आसल्यार कोणाक ते चिके एक म्हणटात पळय एक शायसी आसता ती अळशीकशी करता तांणी मे बी तांकां 100 जनां लेद्रा चांग रुपार किर्तन करचें तें तांकां साध्य नासचें पुरो. संकीर्तन करचें खंडिताची भक्तीन तूं व्हड तो विशय कलियुगान तें जाल्यार अशी ताका तें एक तागेल्यान तूं एक पुरा जनान ते कॅपासिटी अशेंच ना की 100 जनां येता चांग रुपार किर्तन करून पुरा जनाक कीर्तन करूं त्या कॅपासिटी पुरा जनाले अशेंच ना. तो कोणाले भक्ताले अशें अशें पुरो की कोण केन्ना जन उणें आसा ती नुतर राबू न्हू देवाल्या प्रार्थना करूं न्हू देवा तुगेले दय जावका म्हूण. सो विंगड विंगड जनाले तें भक्ती तें व्यक्त करचें तें परिभाशा स्टायल विंगड विंगड आसचें पुरो. आतां 5 पांडव पळयलें जाल्यार आमी तांणी विंगड विंगड आशिल्ली पुरा जन अर्जुनू भीमू नकुल न्ही युधिष्ठिर पुरा जन विंगड विंगड आशिल्ली जाल्यार पुरा जन देवाल सेव करता आशिल्ली तांणी पुरा जन डिफरंट आशिल्ली ती. सो भक्तीन तूं एक इंडिविज्युअलिटी आसता म्हूण म्हळ्यार पुरा जनाल एक तांगेल तांगेल एक स्टायल आसचें पुरो खंयच्यान आनी पुरा जनान ते भक्ती व्यक्त करचें चिके चिके विंगड रुपार आसतलें तें कांय ना. एक एक जन इमोशनल आसता ती तांणी चांग रुपार तांगेले ते भारी भावपूर्ण जावन तांणी तांगेले ते व्यक्त करचें तांगेली एक क्षमता आसता कॅपासिटी आसता पुरो. एक एक जन चिके रिजर्व टायप आसता तांगे ते इमोशन तांकां दाखोवच्याक इजिली ते जायना तेन्ना. सो अशें सांगू जाता की की तो कोण भावना व्यक्त करता तागेल्यान तूं भक्ती मस्त आसा आनी कोण तो चिके रिजर्वड आसा तागेल्यान तूं भक्ती उण आसा ना, खंडित ना. भक्ती पुरा जनाल खातीर आसा. आमगेले ते सायकोफिजिकल नेचर म्हणटा पळय, आमगेले नेचर कशी आसा पुरो जाल्यार आमी देवार तूं खंडित कनेक्ट करूं येता म्हूण. सो आमी कृष्णाल दही कशी मागून घेता ती आमगेले पुरा जनाले स्टायल चिके विंगड विंगड आसा पुरो, जाल्यार ते सिद्धांत ह्यांची की देवाले दही जावका म्हणून आमकां जावका. आतां आमगेल्यान तूं मस्त सकट इच्छा आसा पुरो आतां, जाल्यार ह्या स्तरार कसलें की हांव मेगेल खातीर सांगता की आमी त्या प्युअर डिवोशनल प्लॅटफॉर्मान ना, आमी मस्त सकट आमगेले मनांत इच्छा आसा, जाल्यार आमी कसन एक प्रयास करूं येत म्हळ्यार मस्त सकट इच्छेन तूं स्ट्रॉंगेस्ट इच्छा, स्ट्रॉंगेस्ट डिजायर ते आमी देवाल सेवा करता म्हूण. विंगड पुरा इच्छा वच्चे आसना वेगी, ती विंगड इच्छा आमगेले मनांत हृदयांत आसतली, जाल्यार ते पुरा इच्छेन तूं देवाल सेवा करता म्हूण ती इच्छा ती व्हड इच्छा सुका. कसलें की प्युअर डिवोशनल सर्वीस म्हळ्यार भारी एक उत्तम भक्ती म्हळ्यार देवाल सेवा सोडून विंगड कसलें इच्छा ना मनांत. त्या स्तरारी आमी ना आशा पुरो ती आमकां विंगड विंगड मस्त सकट मनांत आशा पुरो, हें करका तें करका हें जावका, सहज रुपार आसची तें स्वाभावीक वय. जाल्यार आमी ह्या स्तरार येवचे प्रयास केल्यार की मस्त सकट इच्छा आसा वय, जाल्यार देवाल सेवा करची इच्छा आसा पळय ती पुरा कशी स्ट्रॉंगेस्ट इच्छा. प्रभुपाद स्वामी पण त्या निमगिलें की पुरा जन शिष्याक तुमी एक लाखारी प्रीती करतात की म्हूण अशें निमगिलें. प्रभुपाद सांगता ती वय हांव पुरा जन शिष्याक एक लेखारीची प्रीती करता, कोणी चेडून ना ती म्हूण. जाल्यार प्रभुपादान सांगलें की कोणी मुखारसून येवन हें संस्थे खातीर देवाल भक्ती प्रचार जावचे खातीर आनिकेची जबाबदारी घेवचे तयार आसा तेन्ना म्हाका आनिके खुशी जाता, त्या प्रकारारी म्हाका तागेले वयर प्रीती चेड येता म्हूण. हें सहज न्हू त्याची कशें का एक बापसूक मस्त चेडूं आवस बापसूक मस्त चेडूं अशें पुरो ती आनी खंडित तांकां तांगेल्या कसन आसा ते चेडुवां दितलीं तांणी, जाल्यार स्वल्प चेडुवां म्हणटात पळय टायम वेस्ट करता ती, दुड्ड वेस्ट करता ती, कसन करना ती आनी स्वल्प चेडूं अशें अशें पुरो ती की कोण पुरा रुपार हेल्प करता आसा ती आवस बापसूक, तेन्ना कोण तें एक हेल्पींग नेचर आसा ती खंडिताची आवस बापसूक तसल चेडुवां खातीर आनीकेची के मनांत प्रीत आसतली न्हू. सो त्याचेर आमी पळोवं येता कृष्णाक सहज रुपारी प्रीत येता म्हणून. असलें की कशी प्रभुपाद स्वामीले एग्जाम्पल दिल्लें, कृष्णालें एक मिशन आसा हें जगत्यांतू, देवाल मनांतूय कसं एक इच्छा आसा, कसं न्ही देवाल मनांत इच्छा आसा की तागेलें हें शास्त्राचें गीताचें ज्ञान पुरा जना कळका म्हूण. आनी देवाक म्हळ्यार देवाक आनीकय जन मेकेल भक्ती करून हांव त्या देवाल पुरा जना उठू, देवाले अंश न्हू आमी पुरा जन आदान प्रदान भक्तीचे जावका म्हूण देवाल मनान इच्छा आसा, त्यांचे देवाल कार्य न्हू. ताका अशी भगवद्गीतेन तूं 18 अध्यायान तूं देवान सांगचें आसा मू, या इदं परमं गुह्यं मद्भक्तेष्व अभिधास्यति भक्तिमयी परम कृत्वा माम एवश्यसि औसंशय म्हूण. म्हळ्यार हें कोण हें गीता ज्ञान कोणाक कोण विंगड जना एक्सप्लेन करून सांगता तांगेले खातीर खंडित भक्ती गॅरंटीड आसा म्हूण, आनी तांणी खंडित मेगेल चरणकमला येतली ती म्हूण. मागीर मुखारसूनय देव सांगता न न च तस्मान मनीषेषु कश्चिन मे प्रिय प्रियकृत्तमः भविता ना च मे तस्मात् अन्य प्रिय तरो भुवी म्हूण. आनी हागेल्या कितें म्हळ्यार हांगेल्या मेगेलें भक्तीचें ज्ञान प्रचार करून विंगड जना वांटिता तांगेल्या किना कोणी कश्चिन मे प्रिय कृत्तम भविता न च मे तस्मात्, तागेल्या किना प्रिय म्हाका कोणी ना आनी कोणी मुखारसून तागेल्या म्हणके प्रिय कोणी जावचें साध्य ना. सो देवूय सांगता आसा कसं की एक देवाल मनांतूय अशी जावका म्हूण कार्य आसा. सो आमी कसं न्ही केन्ना खंयचें कार्य आसा सान व्हड आमगेली कॅपॅसिटी लेखारी देवा प्लीज कृष्णा प्लीज कोर्स तसलें देवा खुशी जावच तसलें आमी कसं की आमगेले एक सान रुपारी प्रयास करून देवा निमित्त मात्र म्हूण, म्हळ्यार आमी देवा तुगेल्या हातांत एक इन्स्ट्रुमेंट, आमगेल्या कांय शक्ती ना, आमगेले कारण सेव करून घे आनी देवा तुगेले संतुश्टी खातीर करता ती. हांव चड कांय मेगेल्या म्हणटात पण हांव युजफूल पर्सन न्ही, मस्त सकयल म्हाका कांय करूं साध्य ना, जाल्यार कसलें पुणी करूं तयार आसा देवा तूं म्हाका यूज करी म्हूण. कसलें की कसचें आमी भक्तीन कार्य जावचें पुरो, आमकां कोणाक कसलें टिचर जावका, कसलें संगीत म्हूण का, देवाल दय शिवाय आमकां तागेलें कसलेंच करूं जाता. कसलें एक शास्त्र वजें मन आसा, देवाल दय शिवाय तें शास्त्र मना वतलें. पुरान तूं देवाल दय जावका, ताका देवा कशी जावका त्या प्रकार तूं एक म्हाका एक यूज करून घे, हांव एक प्रयास करता मेगेल रुपार किंचित रुपारी देवा तुका प्लीज करचें एका म्हूण. सो तशें एक भावन आसतना खंडीत देव आमकां यूज करता तागेल कार्या खातीर. आनी केन्ना देवा खुशी जाता की आमी तागेल कसलें की एक कार्य आसा, देवाल कार्य भगवद्गीताचें एक देवान अर्जुना सांगिल्लें ना कसलें कसलें हें म्हणल्यार मनुष्य जन्म कसल्याक हें मनुष्य जन्मान कसं करका, देवाल मनान तशें विशय पुरा देवान गीतेन सांगिल्लो आसा. सो त्या प्रकार देवाल मनान तशें विशय तागेल मिशनान तूं आमी कसं की एक सहायक रुपारी आमगेल कसं की एक सान रुपार कसं की ट्राय करता ती, तेन्ना खंडीत देवा खुशी जावन देव आशिर्वाद दितलो, तांतूं कांय संशय ना. मस्त सगळे एक एक आसताची आमी शास्त्रांत एग्जाम्पल्स पळयता, विशेष रुपार कसं की देवाल दही जाता. म्हळ्यार रामानुजाचार्यालें त्या काणींत आमी पळयता की त्या महाप्रसाद तागे थोड्यांची रामानुजाचार्य महाप्रसाद ते न्हंयत आसतना ते सान सान मासोळी खाता ती तांकां कुडले तांकां म्हणटात पळय मुक्ती मेळटात आनी वैकुंठा वता ती म्हूण सांगिल्लें आसा. म्हळ्यार एक एक प्रकार गुरुले आशिर्वादाचे शास्त्रांत सगळे एग्जाम्पल्स आसा की कशी विशेष रुपार दही जाता म्हूण, म्हळ्यार कितले पावर आसा म्हूण. भागवतमान तुवें आमी त्या अजामिलाली काणी आयकतात म्हूण की ताणें एक पंथ तागेलें नारायण म्हूण सांगिल्ले खातीर विष्णु दूत आयली ती म्हूण. सो हें पुराय एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्टोरीज जाल्यार तें सबस्टिट्यूट न्हय की अशी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आमगेल ओटूय जातलें म्हूण. आमी तें ऑर्डिनरी कसं आसा प्रोसेस भक्तीचें तें आमी करता राबोवका. हें असल पुरा काणी आयकत तरी आमी हें मनावर येता की कितलें पावर आसा तूं म्हूण. जाल्यार आमी कसं तें नॉर्मल रुपार तें देवाल जप करचें की सत्संगा वचचें की देवाल देवस्थाना वचून प्रसाद ग्रहण करचें की तें पुरा करका. एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिच्युएशन आसता जाल्यार तें आमी म्हणटात पळय स्टँडर्ड प्रोसेस फॉलो करचें, आमी आनीकय इन्स्पायर जावका म्हूण. म्हळ्यार आनीक ताजेर आमकां स्फूर्ती येवन हें पसल पुरा काणी आयकत तरी आनीक देवा तुगेलें कसं की एक धर्मा कार्य आसा तांतूं आमी भाग घेवका म्हूण. देवाल कोणी फेवरेट म्हूण ना ती, देव खंडीत पुरा जनाल ते इम्पार्शल आसा. जाल्यार देव तो परमात्मा जावन पुरा जनाल मनांत आसा हृदयांत, सो खंडीत इम्पार्शल आसा. जाल्यार कृष्ण के तो भगवान रुपार जावन आसा पळय, खंडीत तागेले फेवरेट आसत वय न्हू, राधा राणी गोपिका स्त्री तागेले पुरा फेवरेट न्हू, म्हळ्यार कृष्णाले फेवरेट आसा खंडिताची. कृष्णाक पुरा प्रकृती लायक जाता. जाल्यार मोरा पाक तागेले फेवरेट वय न्हू, मात मोरा पाक धारण करता वय, ताका पुरा संगीताचें पुरा इन्स्ट्रुमेंट्स लाग जावचे पुरो. जाल्यार फ्लूट वाजीत वय न्हू. सो देवाल वय एक पर्सनल नेचर आसा आनी पर्सनल नेचर म्हळ्यार पर्सनल प्रेफरन्स आसा. पुरा जेन्ना आमी केन्ना व्यक्ती म्हणटात पळय तांगेले व्यक्तिगत कसं की एक प्रेफरन्स आसता न्हू, तशी देव एक परमपुरुष तो एक व्यक्तीची तागेल वय कसं की पर्सनल प्रेफरन्सीस आसा. म्हळ्यार ती आमी देवाल कसं पर्सनल प्रेफरन्स आसचें ना, तो देव ना खंडीत न्हय तें. म्हळ्यार तें आमगेल कसं की अंडरस्टँडींग आसा पळय इम्पार्शियलिटीचें तें आमी सांगता आसा ती. म्हळ्यार कृष्णाल कांय पर्सनॅलिटी ना खंडीताची, देव पर्सन म्हळ्यार तागेले पर्सनल चॉयसीस आसतलेंची. ताका मोरा पाक लायक जाता, ताका फ्लूट लायक जाता, ताका गाय लायक जाता, हें पुरा तागेले पर्सनल प्रेफरन्सीस न्हू. जाल्यारीची देव इम्पार्शल आसा, पर्सनल प्रेफरन्सीस दाखोवन परे आसा खंयची रुपारी की पुरा जनाक तागेलें प्रार्थना करून तागेलें दय प्राप्त करून घेवचें साध्य आसा. तें खंडीत त्या देवान ऑमनीपोटन्स सर्वशक्तिमान म्हूण. म्हळ्यार देव त्या आमी ते काणी आयकल्ले आसा पुरो द्वारकांत कितले की हजार कटल्यान पुरा म्हणटात पळय रावळारान पॅलेसान तूं कृष्ण तांग तांगेल राणी ओट आशिल्लो म्हणून. तें वृंदावनान तूं एक्क पण त्या रासलीला करता एक्क पण ता पुरा जन गोपी ओट आशिल्लो तो म्हणून. आनी स्वल्प जन देवाले धूर दोकोनूय म्हणटात ते मंजरी म्हूण आसता ती, तांणी देवाक धूर दोकोनू पळोवन देवाक सेव करता आसता ती. जाल्यार अशी सांगिल्लें शास्त्रांत तूं की कोण धूर रोपून राबूनूय देवाक सेव करता आशिल्ली तांकांय तितली खुशी जाता आशिल्लें म्हूण. म्हळ्यार देवा लीला पळोवन तितली खुशी जाता आशिल्ली मंजरीक कितली गोपिका स्त्रीक देव कोण देवाल ओट्टू आशिल्ली ती तांकां खुशी जाता आशिल्ली म्हूण. हें कसं ना आमकां मनावरचें साध्य आसा हें पुरो, हें कृष्णालें सर्वशक्तिमान म्हणून. म्हळ्यार एक प्रकारान आमी पळोवं येता की देव व्यक्तीची तागेले खंडीत प्रेफरन्सीस आसतले, ताचे निमित्तान देवाल पर्सनॅलिटी ते रियल जाता. देव पर्सन म्हूण तांचे ना कळटा न्हू, जाल्यार देव ऑर्डिनरी पर्सन न्हय, ओमनीपोटंट पर्सन. म्हळ्यार देवालें कसलें असाध्य म्हूण ना म्हूण. म्हळ्यार देव एक कडेन लीला करता आसच्या पुरो वृंदावनांतू, जाल्यार त्या टायमार विंगड खंय वय उपस्थित जावन विंगड खंयचे गोपिका स्त्रिया ओटवे आसच्या पुरो, आनी पुरा जनाक देवाल दया, देवाल तें एक म्हणटात पळय भक्तीचो आनंद मेळटा म्हणून पळोवं येता. सो आमी पळोवं येता की एक एक एक्सेप्शनल केसान तूं कशें एक कृपा सिद्धी म्हणून आमी त्या शास्त्रांत एग्जाम्पल्स पळोवं येता. जाल्यार नॉर्मली आमी पुरा जनाक हें करका म्हणटात पळय सेव करचें की देवाक खुशी जावता आसलें आमकां खाद्य जावचें, तेंच मेन पॉयंट म्हणून. प्रभुपाद स्वाम्यालें खंय पूण केन्ना तांणी आमकां तसो सगळ्या भूमंडलार भोंवता आशिल्लीं तांणी, आनी खंय गेल्यार तांणी एअरपोर्टांत आयली सुद्दां पुरा भजन किर्तन करून तांगेलें स्वागत करता आशिल्लीं ती. आनी पुरा जन भक्तांक कोण मस्त काळ नंतर तांकां पळयलें, तांणी तांगेले दोळे दोळ भोवन रडता आशिल्लीं की प्रभुपाद स्वामी पळोवन. आनी आपास तांणी वत्ताना एअरपोर्टार सोडूं येता आशिल्लें आनी आपास दोळ भोवन पुरा जन रडता आशिल्लीं, किर्तन करता आशिल्लीं. म्हळ्यार तितले मठा पुरा जनाल्या शिष्यांक तांगेले खातीर प्रीत आशिल्ली म्हूण. जाल्यार तें हें श्रुतकीर्ती प्रभून सांगचें की तांगेले असिस्टंट जावन आशिल्लीं ती, तांणी सांगचें की हांव प्रभु स्वामी तांणी पळय एअरपोर्टार येता ती सोडूं येतात वतात आनी इतले एक भक्तीन रडटा ती आनी म्हणटात पळय कसलें एक भावनेन किर्तन करता ती. हांव तुगेले पर्सनल असिस्टंट जावन तुगेलो ओट्टू आसा जाल्यार तसल भावन मेगेल्यान तूं ना मू म्हूण ताणें सांगिल्लें की प्रभुपाद स्वामीक. प्रभुपाद स्वामी ताका पळोवन हांसली काय ना तूं चांग रुपार सेव करता न्हू मेगेली, तोच व्हड विशय. म्हळ्यार सेव करचें गुरूक, आयची गुरुपुर्णिमा दिवसू सेव करचें गुरूक आनी देवाक प्लीज जावन तें सेव करचें पडटा, तो व्हड विशय म्हूण. म्हळ्यार आमगेलें तें एक रिलेशनशीप आसा गुरूल ओट्टू कृष्णाल ओट्टू, तें सेवा ओट्टू कनेक्शन जावन आसा. आतां सेव करचें मन ना जाल्यार आध्यात्मीक जगत मागीर तें भारी एक म्हणटात पळय मिजरेबल फील करतली आमी सेव करची आमगेलें नेचर ना जाल्यार. कसलें की आमी गोलोक वृंदावन वैकुंठ म्हणटात थंय कसन चलता आसा पुरो, आमी सांगतात न्हू हें जन्म पुरो आनी मुखार सुनू थंय थंय कसन चलता आसा पुरा जन देवाल सेव करता आसा ती वैकुंठांतू, देवाल विशय उलयता आसा ती, देवाल किर्तन चलता आसा आनी देवाल सेव कंटिन्युअसली चलता आसा. सो ती भावन आमगेले हातूंत नासल्यार कृष्ण आमकां तागेले जाग्यार रिलोकेट करना आमकां. आतां फॉर एग्जाम्पल आतां एक फुटबॉल मॅच चलता अशें म्हणलें की ती होड खंयची स्टेडियमांतू आनी आमकां फुटबॉलांत रुची ना आनी सडनली आमी ते फुटबॉल स्टेडियमा मध्ये येवन बसली ती आनी पुरा जन पळयल्यार क्लॅप मारता आसा ती ते फुटबॉल पळोवन आनी कसं खुशेर आसा ती हें गोल जावं का गोल. आमकां फुटबॉला खातीर कांय रुची ना, आमी स्टेडियमा बैसून चिके बोर जातली ती. हें कसं ना म्हळ्यार आमकां गेमा खातीर रुची ना न्हू, थंय बोर जातली आमी. हें कसं चलता अशें स्टेडियमांत आनी इतलें कसं ना म्हूण. तशी त्याचे प्रकारारी तें आध्यात्मीक जगत आमी वैकुंठ म्हणचें, देवाल भक्ती म्हणचें, देवाल प्रती आकर्शण जावन आमी सेव करचें आमगेली इच्छा सुद्दां न्हय जे आमी थंय आवट ऑफ प्लेस जातली ती म्हूण. म्हळ्यार ती मेन एक सेवा भाव आसा पळय, देवाक प्रिती देवाक खुशी जावं तशें आमी कसलें एक सेव करका आमगेले जावचें तितलें साध्य आसतना तें एक व्हड विशय. तेन्ना ती भाव नासल्यार वैकुंठ न्हय आमी ह्याच जगत्यांतूची आध्यात्मीक देवाल तें सानिध्य आमी अनुभव करचें साध्य आसा म्हूण अशें सांगता ती. सो मेन म्हळ्यार भक्तीन मुखार सून वचचें म्हळ्यार आमगेलें एक तें सेवा भावन करून देवाक गुरूक खुशी जावं तशी आमी कसलें पूण कार्य करका प्रयास करका तो एक व्हड विशय. बाकी परिस्थिती विंगड विंगड आसचें पुरो. म्हळ्यार तेंच एक संवसाराचे विशयांत तूं आमी एक देवाल सेव करका म्हूण एक इच्छा आसून तें आमगेलें नेचर तशी जावका की आमी सेव करका म्हूण, होच एक व्हड विशय. सो हांव हांगा राबयता एक कसलें सांगिल्ल्यान तूं चूक जावन आसल्यार क्षमापण करता. एक 2 मिनटां पॉयंट आयचे मेन पॉयंट्स रिकलेक्ट करूया, मागीर 108 म्हणटा प्रभुपाद स्वाम्यालो ते जप करचें आमी हरे कृष्ण महामंत्र म्हणून एंड करूया. मागीर कसलें तुमगेलें कसलें फीडबॅक आसल्यार ते आमी तुमी सांगयत. सो मागीर आयच्या दिवसांचे सेशन आज दोन मेन पॉयंट म्हणल्यार की एक आमी कृपा आमी कसं की एक ट्राय करता ती ते आमी आमी प्रयास केलेले निमित्त ते कृपा मेळका तशें कांय कंपल्सरी न्ही, आमी जनरेट करची न्ही. ते आमी त्या म्हणटात पळय ते एट्रॅक्ट करका कृष्णाक आमगेले कसं की एक प्रयास करून आमी ताजे खातीर ते एग्जाम्पल भीक मागतले पळयलें. आनी की अशी न्ही की कोणी भीक मागल्यार आमी ताका दुड्डू दिवू का म्हूण ना, एक एक पण आमकां दिसच्या पुरो की दिवं का म्हूण तें दिवच्या पुरो. ता कितले चांग रुपार ट्राय करता तितले चान्सीस चड जाता की ताका मेळटलें म्हूण. आमी त्या प्रभुपाद स्वामीले त्या पक्षीलें एग्जाम्पल पळयलें, कोणकी एक पक्षी घट्टी घट्टी किरडत आशिल्ली ताका खावच्या चड मेळ्ळें म्हूण. म्हळ्यार कितले कलकली ना देवाक आमी एक म्हणटात पळय देवाक हांव कांय न्ही रे, तुका दही जावका, तुका कशी खुशी करचें तशें आमगेलें तें मनांत आसल्यार खंडीत कृपा मेळटलें म्हूण. जाल्यार तें ऑटोमॅटीक मेळचें न्हय तशें न्हय तें की हें केल्यार हें मेळूं का म्हाका म्हूण. आनी आमी तें बेगींग आसता एनालिसीस केलेलें की तीन वस्तू आसता म्हूण. एक एक धनी व्यक्ती आसता कोणा होगळसिता तो भीक मागतलो तो होगळसिता, मागीर दोनी वस्तू म्हळ्यार तो सांगता की हांव कितलें असहाय आसा म्हूण, आनी तिनूय वस्तू म्हळ्यार तो कसलें ताका मेळचें पुरो. तशीच त्या प्रकाराची जी आमी देवाले देवाक एक होगळसूंक की देवा तूं सर्वशक्तिमान, त्या स्तोत्र पुरा खंयचें स्तोत्र आसूं ध्रुवस्तुती जावं कसलें आसचें तातूंत तेंच न्हू देवाल देवाल देव कितलो होडू म्हूण तेंच एक भावन व्यक्त करचें. आनी दोनूय भावन कशें व्यक्त करचें, म्हगेल्यान तूं कांय गूण ना म्हूण त्या प्रकारार. आनी तेन्ना आमी प्रयास करून देवाक खुशी जाल्यार आमगेले दही मेळटली. सेकंड पॉयंट आमी पळयलें की देव पार्शल वय, आमी सांगलें की इम्पार्शली पार्शल म्हूण. खंडीत पार्शल आसा भक्तां खातीर देव, जाल्यार इम्पार्शल कसलें पार्शालिटी दाखयना म्हळ्यार कोणाक राबयना देव, कोणा इंट्रस्ट आसता आनी मुखार येवं येता. सो त्या लेखार देव पार्शालिटी ना देवाली. तें आमी एक एग्जाम्पल पळयलें की प्रभुपाद स्वामी कशें आमी पळयलें की अशें एक फॅमिलीन तूं चेडूं आसल्यार कोण हेल्प करता ती तांगेले खातीर डेफिनेटली आवस बापसूल चेड प्रीत आसच्या पुरो. और प्रभुपाद स्वामीन कशें तें एग्जाम्पल दिलेलें की पुराजन शिष्यांक हांव प्रिती करता, जाल्यार कोणी मुखारसून येवन हे संस्थे खातीर आनीकय जबाबदारी घेवचे तयार आसा तांगेले खातीर प्रीती चड आसतली, तें स्वाभावीक ना म्हणून. सो त्या प्रकारार पळयलें. आनी त्याच प्रकारार आमी हो एक विशय पळयलो की देवालें एक मिशन आसा ह्या वर्ल्डांतू, ह्या संवसारांतू. ते आमी भगवद्गीते श्लोकाचे आमी विशय आयकलेलो की कशी देव सांगता की हें देवाल म्हगेल भक्ती विशय हें कशें तुमगेलें निज स्वरूप आसा तें तुम कळका आनी तुका धर्मा कार्यान भाग घेवका म्हूण. आनी ह्या धर्मा कार्याचे विशय कोण हें प्रचार करता आनी पुराजनाक हांतू मुखारसून येवचें तशें तें करता तांणी खंडीत म्हगेले खातीर प्रिती म्हूण. सो हेंच आमी एक लास्टार हें पॉयंटार कंक्लूड केलेलें की देवाक तशी कोणी फेवरेट म्हूण ना ती, जाल्यार खंडिताची आमी केन्ना देवाक गुरूक प्लीज करचे आमी प्रयास करताची तेन्ना खंडीत देवाल तेय मेळचे चान्सीस चड जाता. आनी देवाले कार्यांतू मुखारसून येवन आमगेले आमगेले कॅपॅसिटी लेखार आमी जबाबदारी घेता ती तेन्ना खंडीत आमी देवाल दयेचे पात्र जावचा म्हणून तांचो कांय संशय ना. सो आमी हांगा राबयता ती आतां 108 पर्यंत आमी कळकळीन हरे कृष्ण महामंत्र म्हणून आयचें सेशन कंक्लूड करूया. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna. धन्यवाद. कोणाक कसन शेअर करता, कॉमेंट्स करता जाल्यार करूं येता. हेजे आमी सेशन कंक्लूड. आयच्या चांग दिवसाक आमी मनस्पुर्वक जावन कृतज्ञता आमगेले अर्पण करूं येता आमगेले गुरुजनांक, कोणाक साहित्य येना, कोण आमकां वाट दाखोवन आमकां दिलेलो आसा म्हणटात पळय तांगेले कंपॅशन, तांगेले करुणा निमित्त आमच्या भक्तीन तूं मुखार सून वचचें कसं की एक अवसर मेळिल्लो आसा. पुरा गुरुजनांक वैष्णवांक आमी आमगेली कृतज्ञता मनस्पूर्वक व्यक्त करूया. वांछा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय. सो नेक्स्ट संडे मेळया तसल्या आनी शिष्टाष्टकमाचे संचे श्लोकार आमी आमगेले सत्संग प्रारंभ करूया. 5 श्लोक ते आतां जालेले आसा. नेक्स्ट संडे संचित. हरे कृष्ण. धन्यवाद.